कला अकादमी तियात्र कॉम्पिटिशन 2024-2025 ए ग्रुप आणि बी ग्रुपचे प्रायज डिस्ट्रिब्युशन जाल्लें आहा आनी तुमकांय तुमच्या तियात्राक प्रायज मेळ्ळ्या. तुमकां कितें सांगचें सर? हे तियात्र कॉम्पिटिशन जें जाता आतां हे फावटीक ए ग्रुपाचे 50वें आनी बी ग्रुपाचे 10वें. खरीच भाशेन एक उमेद दिवपाक कलाकारांक आमची कोंकणी माची वयर काडपाक हेचें आमी अभिनंदन करता. कित्याक असले स्पर्धे जाता ते आमची कोंकणी भास आनी कोंकणी भाशेचो आमचो तियात्र आहा तो वयर काडपाक देखून आमकां खोस भोगता. आनी ह्या पासत आमी जाता ते भाशेन तितून भाग घेता आनी नव्या भुरग्यांक आमी एक कोंकणी माचयेचेर कोंकणीच्या मोगान प्रायज जिखपाक जाय म्हूण न्हू पूण कोंकणीच्या मोगान आनी तियात्राच्या मोगान आमी मुखार धाडीत रावता. आतां तुमी ह्या तियात्र कॉम्पिटिशनान पार्टिसिपेट केला. तुमच्या तियात्राचें नांव कितें आनी तुमच्या तियात्रा थ्रू तुमी कितें मॅसेज सांगपाक पळयता? आमचे तियात्राचें नांव आसलें तेंपा परमणे माथ्याक कुरपणे. आनी ह्या तियात्रान आमी खरीच भाशेन आतांचो समाज आतां एआय आतां टॅक्नॉलॉजी लेटस्ट टॅक्नॉलॉजी तेचेर आदारीत आमी हो तियात्र केल्लो की तेंपा प्रमाणे आमी बदलत रावता तेन्ना न्यू टॅक्नॉलॉजी जी आमी उजार करता आमी ताजे गुलाम जावपाक जायना पूण ते आमी वापरूंक जाय आनी ती टॅक्नॉलॉजी आहा ती आमच्या ताब्यान दवरपाक जाय मनशाच्या ताब्यान दवरपाक जाय पूण तेंपा प्रमाणे आमी बदलत रावपाक जाय. फादर तुमचें जें टायटल आहा नांव तें मातशें कॉम्प्लिकेटेड शें दिसता मातशें युनिकशें आहा पूण कितें एक्झॅक्टली तुमी हितूंतल्यान हे शोकेस करपाक वयता? तेंपा प्रमाणे माथ्या कुरपणे ही आमची आदली म्हणणी कोंकणीची म्हणणी सो ते म्हणणेचेर डिपेंड जावन आमी ते भाशेन तें घातलेलें. तेंपा प्रमाणे माथ्या कुरपणे भोव आदली म्हणणी ती म्हणटच ती म्हणणी सारकी आयच्या काळाक लागता. तें मुखार वयता आसतना डिवेलपमेंट जाता सगळें जाता पूण त्या प्रमाणे आमी आमची एवरीडे लायफस्टायल चेंज करपाक जाय आमची तरा चेंज करपाक जाय हें आमचें म्हणणें. पूण मुखेल संदेश आमचो एआय मागीर तेजे फाटल्यान घोडे आनी कोण येतलो पूण आमचें मनशाचें जिवीत आमी ताच्या ताब्यान दिवपाक जायना आमी आमच्या ताब्यान दवरपाक जाय. फादर कॉम्पिटिशन खूबशे कॅटेगरी आसा कॅटेगरी वायज प्रायज मेळटा. तुमकांय प्रायज मेळ्ळो सर्टिफिकेट मेळ्ळो. तुमकां खंयच्या कॅटेगरीन मेळ्ळो आमकां सांगूं शकता तुमी? आमकां हो प्रायज मेळ्ळा तो बेस्ट लिरिक्स प्रायज मेळ्ळा. आनीक कोंकणी तियात्रान एक तियात्रान 12 तरी सॉंग्स आसता 12 तरी कांतारां तर इतल्या कांतारां मदें हें एक बेस्ट लिरिक्स म्हूण जरी तर वेंचून काडला जाल्यार म्हाका तेचो अभिमान भोगता. आनीक मुद्दम हांव येयला आयज हो इनाम व्हरपाक कित्याक हें कांतार जें हांवें बरयल्लें तें टायगर रिजर्व आनी टायगर रिजर्वाक आमचे गोंयचे कला अकादमीन तियात्र अकादमीन हो पयलो इनाम फावो केला त्या जजीसांनी टायगर रिजर्व म्हणटच हो जो निर्णय आतां 2 दीस फाटीं आमकां सुप्रीम कोर्टाक लागीं मेळ्ळा की गोंयां टायगर रिजर्व जावपाचो आसा ताचे विशीं प्रोटेक्टेड एरिया आहा तातूंत ऑल डेव्हलपमेंट वर्क्स आर टू बी स्टॉप. गोवा फावंडेशन हांणी ताचेर हें घायल्लें फिर्याद घातलेली आनी ती सुप्रीम कोर्टान मान्य केल्या आनी डेव्हलपमेंटल वर्क्स बंद केले आनी CEC घायले एक सेंट्रली एम्पावर्ड कमिटी 2 विकां भितर तेजो रिजल्ट दिवपाक आनीक एक 6 विकांनी आमकां तेजो निकाळ मेळटलो. आनी आमकां ही पुराय खात्री आहा की आमकां टायगर रिजर्व म्हादेय टायगर रिजर्व जातलोच आनी हेंच म्हजें कांतारान आहलें म्हादेय टायगर रिजर्व जाय आमकां. तर ह्या गिताक जरी तर आमकां हो इनाम मेळ्ळा जाल्यार ही म्हाका खोस भोगता. ह्याच अभिमानान हांव आयज येयलां. फादर जेन्ना स्टेजीचें नांव एनावन्स जालें तुमी स्टेजीचेर गेले चीफ गेस्ट MLA जोशुआ डिसुजा कडच्यान तुमकां सर्टिफिकेट मेळ्ळी आनी जेन्ना तुमचें मातशें फ्यू सेकंड उलोवप जालें तें उलोवप कितें जालें तुमचें? बरें दिसलें म्हाका भुरगो MLA आनीक प्लस तो उपसभापती आमच्या गोंयचो आनी ताच्या हातांतल्यान इनाम घेता आसतना हांवें इनाम घेता आसतना ताका विचारलें म्हणल्यार सांगलें सर म्हाका हो इनाम मेळ्ळा तो टायगर रिजर्व ह्या कांताराक मेळ्ळा डू यू सपोर्ट टायगर रिजर्व आनी म्हाका आयकून एकदम बरें दिसलें आमच्या उपसभापती कडेन ही सेड येस ऑफकोर्स म्हणटच टायगर रिजर्व गोंयांत येतलो हाची म्हाका आतां खात्री जाली. उपसभापती जर तर म्हणटा येस ऑफकोर्स आय सपोर्ट टायगर रिजर्व जाल्यार आमच्या गोंयांत म्हादेय टायगर रिजर्व जातलोच. सर आनीक म्हणल्यार तियात्र माचयेक 133 इयर्स जाता आनी खुबशे जाणांनी तुमी कॉन्ट्रिब्यूट केल्या जे न्यू यूथ येता ह्या माचयेर तांकां तुमचो कितें मॅसेज आसतलो फादर? एक वस्त भोव गरजेची आमच्या सगळ्या आयची युवा पिळगी जी आहा तियात्राचो मोग कर कित्याक तियात्रांतल्यान आमची कोंकणी भाशा तशीच घट उरतली आनीक वयर येतली
आनी आयज कोंकणी भाशा एक आमची धाकटी स्टेट अशी न्हू, पूण आमी आमचे भोंवतणी आनी मंगळूरकार आसात, तशेंच दुसरेय आसात आनी सगळे आमी कोंकणी उलयतात. ते कोंकणींतल्यान आमी एक जाल्यार कोंकणी समाज जो एक जाता तो तियात्रांतल्यान जाता. जाल्यार आमी बरी कांतरां म्हणया, बरी आमचे गुण दाखोवया, बरी कला दाखोवया. आमकां कला जायती आसा आनी आयज तियात्र फकत गोंयांच न्हू, आमचे गोंयकार जे UK आनी दुसरे कडेन ते मुद्दम हे आमचे गोंयचे तियात्र थिंगा व्हरून दाखयता. तर तियात्रिस्तांक घोडे एक करियर, डायरेक्ट करियर घेयत जाल्यार कितले पयशे जोडटले हो एक प्रश्न जायत. पूण जोड घडये व्हडली ना, पूण तियात्राचो मोग, आमचो अभिमान जो आमकां आसा, आमचें अस्तित्व जें आसा, आयडेंटिटी, आमची गोवन आयडेंटिटी ह्या तियात्राचे कलेंतल्यान, कोंकणी तियात्रांतल्यान आमच्यान दाखोवपाक जाता. डोंट लूज द ऑपॉर्च्युनिटी. सोयेक मेळटा, सोडनाका, यो माचेर, गायन गाव, कांतार कोर, भुमिका दाखय आनी कोंकणीचें नांव, तियात्राचें नांव वयर काड. फादर, तुमी स्पिरिच्युअल म्युजिकान आतां तुमी तियात्र कॉम्पिटिशन म्युजिकान आपलो कॉन्ट्रिब्युशन दिलां. म्हाका तुमकां एक विचारचें जायचें दिसता, आनी AI म्युजिकान येता, ताजो कितें भिरान हा आर्टिस्टांक आसतलो, फुडें कितें इफेक्ट जावं शकता आर्टिस्टांक बा तुमकां दिसता पर्सनली? म्हाका दिसता AI न्हू आयज खरें कांतारां काडपाक लागले जायते जाण AIचेर, लिरिक्स पासून AIचेर घडपाक लागले. पूण ताका फीड करपाक जाय ते आमी मनशांनीच करपाक जाय, ते आर्टिस्टांची गरज. AI आपल्या आपूण उठोन येवन कांतार घडोवन दिवचो ना. तर आमची कला जी आहा, मनशांची कला आहा ती ऑफकोर्स एक भिरांत अशी आहा. आमकां सगळें AI आतां तेच चलतले, कलाकारांची गरज पडची ना, बरोवपाची गरज पडची ना. पूण म्हाका जाल्यार दिसना फायनली हें सगळें केलें तें मनशान केलां आनी आमकां जरी तरी मनशाक देवान ही कुवेत दिल्या, ही ताकद दिल्या, जाल्यार ती AIच्यान व्हरपाक जावची ना. पूण हिंगा एक मातशें कॉशन, जरी तर आमी AIक जरी तर देव असो केलो जाल्यार तें AI कोत्तलोच, आमी काबार जातले. पूण AIक आमच्या ताब्यान जरी तर दवरलो जाल्यार आनी दवरपाक जाता आमच्यान, ताका आमच्या ताब्यान दवरून आमी आमची कला सदांच तशीच उरतली आनी AI पासून उजार करप हीच एक कला जातली.